पीओपीचे गणपती चवथी उपरांत विसर्जन करतकर उदकांत विरगळपाक कुस्ताद जाता। उपरांत ताची विटंबना जाल्ली दिसता। अशें घडचें न्हय म्हण चिखले व्हाळांत विसर्जन केल्ले विरगळूंक नाशिल्ले गणपती चिखलेची पंच निलिमा नायक हांणी फुडाकार घेवन ते गणपती थंयच्यान काडून दर्यांत विसर्जन केले। आरडीएक्स खातीर चिखलेच्यान प्रसाद नायक। आमी हिंदू धर्मान गणपतीक हे सर्वश्रेष्ठ स्थान दिता। तेन्ना वर्सभरान आमकां एक चवथ म्हणजे आमचो व्हडलो फेस्टिवल। ताजे चवथ जाली काय वर्स काबार जालें अशें आमकां खुबशे लोकांक दिसता। हांव बीन खूब देवाक मानता। तेन्ना गणपती आमी नेटान पुजता, उमेदीन पुजता आनी ताजे नंतर जेन्ना विसर्जन जाता तेन्ना अशें मुर्तीची पळय जी अपमान जाता तें पळोवन म्हाका खुबशें वायट दिसलें। आनी चिखलीकारांनी 4-5 जाणांनी म्हाका सांगलें बरोबर दिसना थंयच आतां आयज 23 दीस जाले तरी पूण मुर्त्यो खंय तरी तरंगतात अशें दिसता आनीक बरें दिसना जालें। तेन्ना हांवें म्हणलें की आमी इनिशिएटीव घेवया आनी त्यो मुर्त्यो सगळ्यो काडून हांगा वेवस्थीत रित्या दर्यान विसर्जन केलां। आनी हांव लोकां कडेन मागतां की गणपती पुजता आमी दिंडी खर्च करता, सगळे भजनाक खर्च करता तेन्ना थोडोसो खर्च तुमी वेवस्थीत रित्या एक खंय तरी होडी करून दर्यान पयस व्हरून मुर्ती सोडपाचे हे वेवस्था केली जाल्यार खूब बरें जातलें। कारण असो अनादर जाता तो पळोवन खूब वायट दिसता। हांव हिंदू समाजाचे वन ऑफ द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आसा। तेन्ना आमचो अध्यक्ष श्री नानाबाब बांदेकर हांचे कडेन हांव उलयतलें की हे जे खाडीन गणपती पायतात तांची कितें तरी सोय आमी करची। एक 1.5 दिसाचो पायलो जाल्यार ताजे दुसरे दिसा ह्यो मुर्ती कलेक्ट करून खंय तरी व्हरून पयस सोडपाच्यो 5 दिसांच्यो 7 दिसांचे गणपती अशें हांव नानाबाबा कडेन मागतलें। आनी म्हाका दिसता की ते हितून आमकां सपोर्ट करतले कारण तांकांय बीन खुबशे समाज कार्य करपाचें तांकां बी उमेद आसा आनी अशी विडंबना करची न्ही अशें लोकां कडेन हांव मागतां। गणपती आमी जेन्ना घेवपा वता तेन्ना आमकां हो प्रश्न आमी चडसो विचारना की मुर्ती कसली पीओपीची काय मातयेची। आमकां समज मुर्ती आवडली जाल्यार आमी ताबडतोब ती मुर्ती बूक करता। तेन्ना हे जे कलाकार आसात जे मुर्ती करता तेंच्यांनी आतां ह्यो मातयेची मुर्ती करच्यो अशें हांव मागतां। कारण पीओपीची मुर्ती केली काय ताका एक 2-3 म्हयने अशें विरगळपा लागता आनी मातयेची मुर्ती विदीन एक 15-20 दिसां भितर जाता। तेन्ना ह्यो पीओपीच्यो चडश्यो मुर्ती आसा अशें म्हाका दिसता म्हणून त्यो तश्यो घटमूट उरलेल्यो आसा। तेन्ना लोकां कडेन मागता की जेन्ना तुमी मुर्ती बूक करतली तेन्ना तुमी विचारपूस करात की ती बाबा मातयेची आसा काय पीओपीची आसा आनी शक्यतो मातयेची मुर्ती घेवची जेणे करून अशी विटंबना जावची ना मुर्तीची।